कामाक्षी देवीक आम्ही उमाशेक शिरोड्या पावतातूच आज आयले आम्ही एक सारको क्लियर फोकस घेऊन की शिरोडा साल्वार करून शिरोडा बचाव आणि बदल हाडूंक ही बदल हाडपा खातीर आमचो बाब ईशान गांवकाराची बायल तो आमचो गोवा फॉरवर्ड ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्लो तो कितले वर्सांत आमचे बरोबर काम करीत आहा आनी हो सीट रिजर्व जाल्लो आहा आनी ताचे बायलेक आमी कॅन्डिडेट घालूंक सोदता। आज आमी देवीचो आशिर्वाद घेवपाक एकवटान सगळे आयिल्ले आहा आनी जे शिरोडेचे बीजेपीचे विरोधान जे कोण उबे रावतात ते खूब लोक तुका हांगा दिश्टी पडटा। बेसिकली जाता तितलो एकवट करून हाडप आनी हो एकवट हाडून लास्टाक बदल हाडप हे आमचो फोकस आहा। ताजे खातीर आमी हांगा आयल्या आनी देवी कडेन आमी आशिर्वाद मागिल्लो आहा। आमकां खात्री आहा की आमकां यश मेळटलें। लोकांचे समर्थन जे शिरोड्या एकवट करून आनी 2 जिल्हा परिषद सीट आसा हांगा दुसरो सीट आमी आमचे दुसरे कोण एलायज तांचे बरोबर काम करून तांकांय तो यशस्वी तांचो लढो यशस्वी करपाक आमी आदार करतले। हो तुमचो कॅन्डिडेट आतां युतीचो कॅन्डिडेट पळय आज कशें आहा इलेक्शनाची प्रक्रिया फक्त डेट फिक्स जाल्ली आहा। दुसरे पक्ष नोटिफिकेशन केन्ना येतलें 25 तारखेक केस जातली ताजो सोक्षमोक्ष कितें जातलो ताका ते राविल्ले आहा। आमकां दिसता की बेगीन सुरवात करप आनी बीजेपी असल्या पक्षाचे कडेन जेन्ना तूं झगडटा तेन्ना बेगीन सुरवात करप बेगीन लोकां कडेन पावप आनी एकवट जाता तितलो बेगीन करप हें गरजेचें। हाजे खातीर आमी बेगीन आमचे कॅन्डिडेटाक ऑन द फील्ड हाडिल्लो आसा। युती करपा खातीर तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की युती करपा खातीर सगळ्यांक फुडाकार घेवपी मनीस हांव। सो युती कशी तरी आमी घडयतलेच आनी अशें तशें जर कितें जायना जाल्यार फ्रेंडली फायट आसूंक शकता पूण युती करपाक आमी सदांच फुडारान आसतले आनी युती करतलेच। हो सीट जो आसा हो खंय तरी आरजेपीचो कॅन्डिडेट जे मनीला शिरोडकर आसा हे खंय तरी हितून आपूण आसा म्हणून कळटालें तेजे कडेन कशें पळयता? आरजी कडेन आमी उलयतले। आरजीचो बोरींग सीट जो आहा तो सीट आरजीक जिखपाक म्हाका दिसता आमचे जे हांगा लोक आसात आमचो सगळ्यांचो आदार मेळत जाल्यार तांकांय तो सीट जिखोवंक मेळटा। तांच्या आदारान आमी हो सीट जिखोवंक शकता आनी बीजेपी हांगाची घरा वचूंक शकता। बीजेपीक घरा धाडपाचो जर उद्देश आसा जाल्यार एकवट सगळे करतले। आज हांगासर एमजीपी सारकिल्लो एक अभय प्रभू सारकिल्लो भुरगो जो आज तुमच्या वांगडा आसा सो हेजो तुमकां कितलो फायदो जाता? अभय प्रभू म्हणटा म्हजो आदलो आमी तोच तेन्ना फाटल्यान सरिल्लो ना जाल्यार ताणें आमचे बरोबर पावल फुडें मारपाक तो आयिल्लो। तुमी ताका विचारूंक जाता आमचे संबंद कालचे पयचे न्ही खूब वर्सांचे संबंद आनी ते संबंदा खातीरूच आनीक शिरोडेचे जनतेक बदल जाय ताजे खातीर तोय बी आमचे बरोबर एक जाल्लो। एलायन्साचो बाय इलेक्शनाक तुमचो फोंडे कॅन्डिडेट कोण आसतलो काय म्हणून ते आमी अजून डिस्कस करूंक ना। आनीक फोंड्या खूब फॅक्टर्स आहा म्हाका तातूंत भितर पडून तें घुसपावपाचें ना। काँग्रेस पार्टी आहा बाब रवी नायक थोड्याच मतांनी जिखिल्लो सो दुसरी सायड जी आहा तांचे हे पेड्यार करपाक म्हाका नाका। इलेक्शन जातलें केन्ना जातलें हें अजून क्लियर ना सो ताजेर हांव ताका कांय उलोवपाचें ना।